कशें आहाय सगळीं? आयज संडे आनी आज आमी वयताय पिकनिके आनी खूंय ते मागीर कळटा तुमकां आमगेल पावल म्हणटरी मागीर दाखयता खूंय ते. सो आतां आमी वयताय बायकान, बस आहा. सो आमी पयलीं चोयताय बस गेली जाल्यार आनी बसी बरोबर वयताय मागीर थिंग मेळटा. आमगेली सिस्कोस कोट्यार एक्चुअली आमगे पिकनीक 26 वयता 26 जन ती गेलो आमगे 19 गेलो कित्याक आमगे 26 फेस्त आहा. सो 26 वचो म्हणून आमगेली 19 जनवरी. सो ओके आहलो अशी प्लेस बरी आहलोली आनी शेड बी आहलो बसपाक चेअर घालून बसोंक जाता. चेअर टेबल्स आहलोली आनी एक सायडीन आहा तेंगेले अशें करून बुफे बी काडटाय न्हू सर पार्टी हेका तेश कोन्न प्लेस आहलोली आनी एक धाकटी स्टेज आहलोली आनी अशें करून फोटो काडपाचे बरें दिसताले क्यूट सायकल्स आनी एक सायडीन हार्ट आहलोले डेको फूल आहलो आनी सायड आहलोले बसपाक. आमी सगळे आमी टेबल बी मेळ्ळी चेअर बी घालून आमी थिंग बसोली आनी थिंग म्हाका एक दोल मेळ्ळे सो हांव थिंग दोलोवपा लागोलें आनी थंय आमी सगळीं गेलीं ती पिकनिकेक आनी मागीर थिंग एक अंकल कांतार म्हणपा लागलो. सो मातशें कॉपीरायटा लागून म्यूट केला आनी
आमी डान्सूय केलो थिंगा आनी फोटोज काडले ते हार्ट आहलो थिंगा सो सगळ्यांनी फोटो काडले आनी कांतराय मुली हांव आनी रोजिता जायसर आहलोली कांतरां म्हणपाक आनी मागीर आमी जेवणा वचालो सो आमी हांगासर आसलेल्यांचेर तुजो समोर आशिर्वाद तांकां सगळ्यांनी देण्यांनी भरून हो आमचो गांवचो एकवट मोग तूं घेता कोटोले आले ना घेता कोण शेतले ठीक आहे कोणा पुलाव ते पुलाव भुरग्यां पुलाव खाता आनी जाय पुलाव हऱ्याचो मागीर आमगे अशें करून कोण बरो नाचता तेका प्रायज आहलोलो आनी हांव थँक्यू म्हणपाक सोदितां एली आल्मेडा तूं हो विडियो चोयत जाल्यार थँक्यू सो मच तुका लागून मुगे हो विडियो मेळ जालो म्हागेलो आनी एक्चुली हांव गेलोलें हांव विडियो काडटो म्हणून पूण विडियो काडून गेल्यार थिंगा एन्जॉय करपा मेळना सो आसूं म्हूण सोडलें मागीर तो विडियो फोटोज काड मागीर तेका सांगिल्लें सो म्हाका शेअर कर म्हणून सो थँक्यू तुका बायले वयता रे बरें जालें पिकनीक तुमी बरी सोबयली जावं धमकान बरी सोबयली हेका आमगे हेंगो आमगेले मेडची नेक्स्ट इयर बाबा तो चल आमी पावली घरा वयताय घरा सो पावलो नाय घरा वयताय हांव विडियो एंड घेवपा येयला ते दिसा म्हाका घेवपा मेळो ना ते दिसा 2 जाले सो सकाळीं पिकनीक आनी मागीर इवनींग 25 सिल्वर वेडिंग एनिवर्सरी आहलोली सो थिंग गेले आनी दुसऱ्या दिसा करूं म्हळ्यार दुसऱ्या दिसा उठोंकूच जायना सारकी बॉडी पेन जावपा लागली आनी बेचाऱ्यान ते विडियो बी एडीट करपाक पासियन्स जाय आनी मायंड देखून बरी कूल आसपाक जाय जायना जालें तेका लागून हांव घालपाना शॉर्ट्स घातलें आनी तेका शॉर्ट्साक तुका टायम नाक न्हू सो तुका शूट करून घालपाक जाता आनी हांव आज म्हळ्यार हांव कशी कोतोलें विडियो एडीट सो आनी हांवें कांय शूट करूं मेळना सो हांव शूट करून गेलो जाल्यार थिंगा टायम वेस्ट जातालो म्हणजे एन्जॉय करपाक मेळपा नासलो सो म्हाका ते शेअर केल्ले ते विडियोज तेच हांव घातां आनी मातशें सपोर्ट कोराय म्हाका मोग दियाय तुमगेलो चॅनल ग्रो करपाक आजून न्यू आहा आजून कांय जालें ना जायतें उलोवं सो तुम कोणा फ्रेंड्स बी आहाय तुमगेली तेंकांय शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कर मुसार आनी स्कीप कोनाकाय चोयता आसतना कंटिन्यू कंप्लीट चोयाय आनी हो आमगे धाकटो असो विडियो पिकनिकी विडियो फोटोज तुका लायक जाल्यार लायक कोराय शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय टिल देन बाय टेक केअर लव यू मोग आसूं